Like, subscribe, and get notified. Locals have blamed the death of a 55-year-old worker at DJ Farm in Chirahband, Ugem, on the DJ Farm's management since they allege that he was not rushed to the nearby health facility for 2 hours, even as the PHC is just 15 minutes away. Gango Zora was found dead on the farm premises on Wednesday. Locals demanded compensation for his family. Locals would not allow the body to be sent for post-mortem. However, later the situation stabilized, and the body has been sent for post-mortem to SGDH Margao. आमचो 2 तास मनीस हांगा उरला, तडफडत उरला. हांगा जे मॅनेजमेंट आशिल्ले, जे कोण सुपरवायझर, त्यांचे कंपनीचे जे कोण आशिल्ले, त्यांच्यानी पडल्या जाग्यार ताका हात सुद्धा लायला, उदक सुद्धा दिलं ना. गावच्यान गाडी खाली गेली हांगा गाडयो तेंचेकडे आसा, सगळे आसा तेंचेकडे, पण एका मनशान ताका हात लावूं ना. आणि अशा हितून 2 तास उरलो. हांगाच्यान 15 मिनिटां आमची हॉस्पिटलान पावता. तो मनीस जर हॉस्पिटलान पावून मरो आशिल्लो किंवा उरो आशिल्लो, पूण ताका जर मातसो जर उपचार केल्लो न्ही जाल्यार आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा आशिल्लें. अनिल, कितें संशयास्पद कितें वायन दिसता तुका हांगा? यांच्या मुद्दाम मारून उडयले ताका. हे जे मॅनेजमेंट आसा न्ही, हे मॅनेजिंग कोण हांगा करता त्यांच्या मुद्दाम मारून उडयले ताका. कारण 2 तास मनीस जेन्ना हांगा उरता तेन्ना तेजे कितें जगपाचें हें आसना. आणि पडलेलो मनीस थंयच्या हात सुद्धा कोण लायला ना गय. हे कितें चल्ला? ब्लड बी क्लोटिंग जाल्ले तेन्ना तो मनीस गरम आशिल्लो. हांव हात लायले तेन्ना तेची श्वास ब्रिथींग बारीक ब्रिथींग थंयच्यान मनीस येवन जेन्ना हांगा पळयता तेन्ना ऑलरेडी तो ताजो म्हणल्यार हे आसा, गरम आसा. म्हणल्यार 2 वरांनी सुद्धा मेळटा. हे कितें नाका आशिल्लें. त्यांच्यानी तो गंगाराम झोरे आसा पळय, तो 2 वरां पडून थंयच उरलो. आणि घरांतल्यान जेन्ना भुरगीं येवन तांकां, दुसरे शेजारी भुरगीं येवन तांकां उदक घालता पळय, तेन्ना तो उदक पिता आनी जीव सोडटा पळय, इतके हेचेर तेजेन कांयच करूं ना. 40-50 स्टाफ सायडीकूच 15-20 मिटराचेर बसून सुशेगाद आसा आनी ताका हात लावपाक कोण वचना. त्यासाठी ताका लागून सामक्यातले सामके लोक गांववाले आख्खे तापलेले आसा. आनी जेन्ना ते सांगता पळय ल्हान इन्शुरन्स हे करता 2 लाख दितात, ते सांगता ते जर्सी गायांचे इन्शुरन्स पळय 2 लाख आसता. जर्सी गाय मरता ती, आनी तेंच्यांनी तेच दाखयलेले आसा आमकां कितें जर्सी गाय कोण तरी थंय तडपडटा जनावर, आनी हे सुशेगाद लोक आनी तेंगे आसा अशोक म्हणून तो थंय सुशेगाद येवन उबे रावन पळयतात. पूण ताका मेलो काय गेलो काय ते कांय पळयनासतना, हात लायनासतना उबे रावता. जेन्ना घरांतल्यान येवन तेंच्यांनी पळयलेलें उदक हे येता, तो उदक दिता ताका पिवपाक.